लोकांनी हांगा झाडां कट केला म्हणून प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केली आनी तांकां तेंको दिवपाक लागून आमी सगळे लोक हांगा जमिल्ले आसा। बरें दिसलें आयकून की आसगांव पंचायतींतल्या लोकांनी रेजोल्यूशन घेतलें की बाबा आमकां रोड वायडनींग नाका आनी झाडां कट केल्ली नाका। आसगांव गांव म्हणटा तो आमचो म्हणटा तो व्हॅली ऑफ फ्लावर्स म्हणटा आनी आतां आमकां पळोवपाक मेळटा की सगळी कडेन हांगा आसगांव आनी शिवोले भर सगळी कडेन डिस्ट्रक्शन चालू आसा। सगळी कडेन रोड वायडनींग आनी जे बेकायदेशीर गजाल्यो आसा त्यो चालू आसा। तांकां जर विचारपाक वयता तुमचे कडेन परमिशन आसा रोड वायडनींग ऑर आनी कितें गजालीची जाल्यार ते कोणूच रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना। रातची सगळी कामां चालू आसता। रात्री खेळ चाले म्हणून एक मराठीन एक प्ले आसा आनी सकाळ फुडें तो मी नवेच म्हणटा अशें सगळें हें आसा। आनी बारीक लोक आसा, बारीक आमच्या गांवचे लोक आसा जे तेंचे प्रॉपर्टीन एनक्रोचमेंट केल्ले जाता, शेतान एनक्रोचमेंट केल्ले जाता, तांची झाडां कट केले, बिल्डर लॉबी दिल्लीच्यान येयल्ले आसा आनी आमच्या बारीक लोकांक सगळी कडेन प्रेशर घालचें हें वता। आनी हे बारीक लोक कितें आसता तांकां अशें प्रेशर घातलें पण ते खंय तरी फाटीं सरता। सो हांव मागता की असले जे बेकायदेशीर गजाली आमच्या गांवांत ज्यो चालू आसा त्यो खंय तरी बंद जावपाक जाय। खूब जाल्ले आसा हे प्रोजेक्ट दीसभर पंचायतीन गेलो, हांगा गेलो, सगळी कडेन प्रोजेक्ट आयकून वाज येयल्लो आसा। आनी आतां अशी परिस्थिती शिवोलेन जाल्ली आसा की ह्या प्रोजेक्टाक लागून थोड्या दिसांनी ऑलरेडी आमी आयकलां की खुबशे खून जाल्ले आसा। की खून जावपाक जे बाकीच्या वास्को आनी मडगांव हे खुबश्या जाग्यार आमी पयलीं आयकपाक येताले, शिवोले सारक्या आमच्या गांवांत केन्ना खून म्हणटा ते आयकपाक येनाशिल्ले, ते सुद्दां आतां खून जाल्ले आमकां आयकपाक येता। आनी फुडें ह्यो गजाल्यो आमच्या गांवांत जावच्यो न्हू। आमचो शिवोले गांव म्हळ्यार एक पीसफूल गांव, आमी सगळे जाण एकामेकाक सांबाळून रावता। आनी ह्या वेळार हांव मागता की आसगांवच्या लोकांनी अशी झाडां कट केल्ली आसा ती करचे न्हू आनी फुडें असो व्हडलो प्रोटेस्ट करपाक जाय जाल्यार आमी सगळे वांगडा वावुरतले। देव बरें।